लक्ष्मी आणि खुशावती बायल प्रशासनाकडे मदत मागता. माडाचे झाड आंब्याच्या झाडाचेर सगळो तोल घालून आसा आणि आंब्याचे झाड माडाच्या झाडाक खंय तरी सांबाळून आसा. पूण माडा वयल्यान पडणारे नाल ह्या घराचेर तुमकां दिसता की कापेत आसा. नाल पडटा आनी नळे फुट्टा. पूण समज आंबोय पडत आनी माडाचें झाडय पडत जाल्यार कितें जातलें तें खंय तरी भंय हांकां आसा. ज्या भंयातल्यान ती म्हणटा की न्हीद पडना रातचे न्हिदतात. हा आयकय, न्हीद पडना म्हळ्यार रातचे जेन्ना न्हिदता तेन्ना तांकां ह्या भंयान दोळो लागना. आनी ह्या परिस्थितीक वी फर्स्ट सांगेम फोरमाच्या माध्यमांतल्यान आमी हो न्यूज घेवन आयिल्ले आसा. एक भिरांतकूळ वातावरण ज्या ह्या नुन्या गांवाक ज्या दोंगराळ भागांनी हे लोक रावता ह्यो सगळ्यो धोड्यो आसा आनी फर्स्ट स्टेज, सेकंड स्टेज, थर्ड स्टेज अशी घरां एक चाळी प्रमाणे आसा. जमीन जी आसा भुसभुशीत आसा. खंयचें झाड केन्ना कोणाच्या घराचेर पडत हें सांगपाक कळना. वी फर्स्ट सांगेम फोरमाच्या माध्यमांतल्यान आमी व्यथा कथा नुने गांवची दाखोवपा खातीर नुन्याक आयिल्ले आसा. नांव कितें तुमचें? मागे नांव खुशावती. तुजें? माझें नांव लक्ष्मी. कितें जालां? माडाचे नाल पडून सगळे घरा सगळे नळे फुटून सगळे उदक घरा वयता. खंयचो माड हे? माड. हा माड आनी आमोय आसा. आमो आसा म्हणून तो माड मातसो हें आहा. जाल्यार ही वयली इसर ही हे झाड किती त्रास किती जाता? त्रास काय जायना रे. पडले जाल्यार घरा वयता न्हू. लोकांक कपडे मिळता कितें करता केन्ना पडले नळ आहा थंय आनी कितें अशें कोणाचेर पडले जाल्यार बेजार न्हू बेश्टो. तशें म्हणा बाबा न्हू तूं टायमार कळटा ना न्हू. राती वारो येता कितें येता वारो. हय वारो कितलो येता न्हिदो म्हळ्यार भंय दिसता. न्हीद म्हळ्यार पडणारे वाऱ्यान भंय दिसता पडत म्हणून. अरे आमी आतां जाणटे आमी मरो ही भुरगीं आहा न्ही रे. कितें गो खरी खबर वारो मारता? हा तुम्ही न्हिदना काय? तुम्ही न्हिदता? कितें जालें कोणा सांगना तुमी झाडां? कोणा म्हण सांगपा झाडाकार म्हणटा कितें माड पयलींचो घर पयलींचें आनी करता. आमी त्या खातीर वगीत रावता. जमनी मारता आमचे कडेन. माड पडून मेलो मनीस मनशा किंमत ना. माड मनशा वरना रे. आता हेर झाड जाल्यार झाड मनशाचे तितले पडना. आता तुज्या तितलेच नशीब आहा जाल्यारूच पडटा बाबा. मारूंकूच जाय न्हू. टायमार पडटा म्हणून कळटा ना न्हू. आता तुम्ही म्हणटा की हे आम्या लागून हो माड उरला आणि सकल घरा आसा. मागीर नशीब आनी कसलें दिसता मगे मुखार. नशीब म्हणल्यार स्वार्थ लागप जाली. ती सर पडले म्हळ्यार हेचे नशीब बरें म्हणून हें उरलें. दोग जाण नातू एक आनी एक कोणालो आसलेलो दारांक. ही सर पडली घोवा करून हांव भितर देवरे म्हणून बॉम्ब मारली जाल्यार खंय खंयच्यान जातले खंय जातले ते भुरगीं ती पळय आख्खी दळे फुटोन घरा. एक आमी नुन्या गांवां पळयता की धडे धड्यांनी घरां आसा आनी मूळ झाडाची मोव जाल्या. खरी खबर? मूळ जाला. सो आमी सकयल एक पयलें ज्या तरेन केन्नाच्यान सांगलेलें. हय. सो ही परिस्थिती पळयली जाल्यार तुमकां हे पावस पडची पयलीं सांगपाक जाय. कोण येना तुमी पंचाक बिंचाक सांगना? पंचा सांगपाक न्हू सगळे. हा कितें पडोन? नाल पडोन. हा ह्या वयर जाग्यार. नाल पडल्या बरोबर आसा. आमोय आनी तो माडय आसा तो पडलेला घर उरतले काय म्हणटा? ते घर उरता ते न्हिदो म्हळ्यार भंय न्हू रातीन. घर उरना ना. 4 वर्स जाली आतां बांदल्यार ते आमी. कितें म्हणटाले गे? असो पडलो आमकां भंय म्हणटा आनी असो पडल्यार तेका भंय. वयल्यान पडल्यार न्हू आमगे घरा लागता लक्ष्मील्या आनी सकल्यान पडल्यार न्हू तेगे घरा लागता खुशावतीले. नशीब कोणाचे पडटा तें पळोवपाचें अशें म्हणचे पडला. पडटा तें खरें दिसता तें खरें. आनी ह्या परिस्थितीक नुनेचे लोक रावता. नळ्या फुटून फुटून तुमी पळयला की सकयल पडल्या आनी ह्या परिस्थितीक कापे धाडून घालपाची परिस्थिती पावसाक ही जी सद्याक त्रास जा लोकांक जाता. घर बांदून कितें उपयोग कापे घालपाक सगळ्या आख्खी घराक. कापड घालून दवरल्या. कितें म्हणटा गे? गोरमुशान कापड घालून दवरल्या. उदक भितर पडटा न्हू अशें म्हणून ती कापड घातल्या. ओके.
झाडां ह्या जाग्यार डेंजर परिस्थितीक आसा. भुरग्यां म्हणटा की भंय दिसता आनी ह्या जाग्या वयल्यान आमी ही स्टोरी नॅरेट केल्या. जी झाडां आसा ती सगळी डेंजर परिस्थितीक आसा. जमीन त्या तरेन पळयला ती खंय भुसभुशीत जाल्ली आसा आनी ह्या खातीर जी घरां हांगा सकयल आसा ही सगळी भयाच्या हितूंक आसा की केन्ना झाड पडत आनी केन्ना कितें जायत हें समजना. ही पळया ही परिस्थिती आनी आमी तुमच्या नजरेक हाडल्या.